म्हादय वाटोवपा खातीर आपूण कितले गंभीर आसात हे दाखोवपाचो यत्न आतां सगळेच राजकीय पक्ष करपाक लागल्यात. सोमारा साखळेत जावपी म्हादय बचाव सभेच्या पयलीं आयतारा काँग्रेसीन वाळपयन म्हादय बचाव रॅली काढली. वाळपयन येवपी म्हादयच्या उदका मेरेन काढिल्ल्या ह्या रॅलींत काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी हाजिरी लायत म्हादय खातीर लोकांनी एकठांय येवचें अशें आवाहन केलें. म्हादयचें उदक जंय वाळपयन पावता थंय त्या उदकाची पुजा काँग्रेसीन केली. ह्या वेळार गोंया खातीर म्हादय अस्तित्व कायम उरचें अशें गाराणें गांवकारांनी घालें. आमची म्हादय आमकां जाय अश्यो घोशणा दीत काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी म्हादयचें उदक पिवून म्हादय वाटोवपाचो सोपूत घेतलो. काँग्रेसीन काडिल्ल्या ह्या रॅलींत प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारा सयत आमदार कार्लूस फेरेरा आनी हेर काँग्रेस पद अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो. पॉलिटिकल बॅरियर सायडीन दवरून आज आमी सगळे गोंयकार म्हणून एक जावपाची आज गरज आहे. हे पॉलिटिकल हांगा काँग्रेस पक्षाचो प्रोटेस्ट म्हण न्ही, आज आमी उलो मारतात समेस्त गोंयकारांक की म्हादय जर वाचयतलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी पॉलिटिकल बॅरियर सायडीन दवरून सगळे एक जावपा जाय. आनी हांव ते सगळे बीजेपीच्या लोकांकूय उलो मारता, कित्याक ही म्हादय जी आसा ही फाल्यां उदक जर तर बंद जालें जाल्यार सगळ्यांक इफेक्ट जातलें. ते मागीर बीजेपीचो आनी किंवा आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचो किंवा काँग्रेसीचो म्हण न्ही, गोंयकार म्हणून आमी फाल्यां मरतले. सो हांव सगळे गोंयकारांक इन्क्लुडींग ते बीजेपीचे कोण वर्कर आहा तांकां उलो मारता की जो एक मुवमेंट सेव म्हादय सेव गोवा मुवमेंट जो एक अम्ब्रेला प्लॅटफॉर्मान आयला तातूंत आमी सगळे एक जावया आनी ही म्हादय आमची वाचोवपाचो प्रयत्न करया. आवर एनिमी इज द वन हू इज रॉबिंग अस ऑफ म्हादय. आनी तुमकां खबर आसा वेन अ मदर डायज वॉट वी फील इन आवर फॅमिली. So that is what I appeal to the people. Whether you are in north, south, east or west, please come forward. Please come and save Mhadei. You will remember, we are all searching for the Saraswati river. Where is that river? Kitle research kotta, kitle survey kotta, poropa. One day, we don't want in history, we don't want in poems, we don't want in storybooks. ते मादय एक आशिल्ली म्हणून